सर आमरा उगला सर जामून आहे सांगताना बीजेपी स्पोक्सपर्सन कॅश फॉर जॉब्स सांगलेले एक सिल्वेज कॉर्पोरेशन आसा एक व्हेरी इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन हेजे अंडर जे खुबशीं कामां आसा आनी आमकां करून घेवपाची आतां हांव आमदाराक सांगतालो जे सिल्वेजीचे काम तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पेंडींग आसा हे प्रपोज केलेले आसा ते ऑन प्रायोरिटी आमी करून घेवया म्हणून ताका सांगलेले आसा ताका सांगला एका प्रपोजल दिवपाक आनी हांव ताका एश्युरन्स दिता की हे प्रायोरिटीचेर आमी कामां आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन बेगीनच्या बेगीना करून घेवया त्याच प्रमाणे आमची जुवारी नगर आसा हेंकांवूय सिल्वेज कनेक्शन कनेक्ट करून घेवपाक लागून हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता रिक्वेस्ट करता की बाबा सगळे जण सिल्वेज कनेक्शन घेवची जे पर्यंत तुमी सिल्वेज कनेक्शन घेयना ते पर्यंत ही घाण आमकां दिसतली सो ही घाण जर आमी क्लियर करतले जाल्यार हे सिल्वेज कनेक्शन घेवपाक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी त्याच प्रमाणे हांव तुमकां सांगता कितें जे सिल्वेज कनेक्शन कोणाक त्रास जाता फायनान्शियली प्रॉब्लम आसा कनेक्शन घेवपाक जाल्यार आमचे कडेन एप्रोच जाल्यार जाता आमी तुमकां ती फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाचो प्रयत्न करतले आनी हे तुमकां सगळ्यांक तेच्या लागून रिक्वेस्ट करता की ही कनेक्शनां घ्या म्हणून कित्याक आयज हे काम करतना हांगलो आमचो सिल्वेजीचो आमचो तन्मय जो काम करीत आसा सगळे कडेन तेका हांव म्हणटा कित्याक तन्मयान बाकीचे जे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रोजेक्ट जे पेंडींग आसा तेवूय करून घेवचे बेगीनच्या बेगीन आनी त्याच प्रमाणे आमचे सरपंच पंच मेंबराक त्यांच्या वॉर्डान जो सिल्वेजीचो इश्यू आसा तो आमच्या फुड्यान हाडचो आनी हांव तुमकां फूल कॉपरेट करतलो आनी तुमचे कितें इश्यूज आसा ते सिल्वेजीचे सॉर्ट आउट करून दिवपाक इमिजिएटली म्हणजे असो कितें मागीर न्हू इमिजिएटली कितें आसा ते ऑन द बेगीनच्या बेगीन तुमकां करून दितलो तुमकां बाकीचे जे इश्यूज आसा तेवूय तुमी सांगूंक शकता आनी म्हाका दिसता परत एकदां हांव अभिनंदन करता आमचे आतोनवाजाचे कित्याक तेणें हो जे काम हातीन घेतलेलें आसा कितें हे खरीच नीड ऑफ दी आवर असलेली गरज असलेली म्हणून त्याने इतल्या फाटल्यान लागून हे काम करून घेतले आसा तेजे लागून हांव ताका देव बरें करूं आसा कितें सगळे कडेन खुबशी गोंयान इवन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्दां पयलीं खुबशी सुलभ टॉयलेट आसले कित्याक लोकांच्या घरांनी पयलीं टॉयलेट नासल्या कारणान सुलभ टॉयलेटां खूब आसलेली आयज चडशी लोक आपल्या घरांनी टॉयलेटी जाल्ल्या कारणान जी खुबशी सुलभ टॉयलेट आसा ती खंय तरी निग्लेक्ट जाल्लेली आसा बट आयज आमचो प्रयत्न आसा की ही सगळी रिनोवेट करपाची आतां हांव आतोनवाजा कडेन उलयतालो जितली तेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जी सुलभ टॉयलेट्स आसा ती तेणें आयडेंटिफाय करची आनी खंय खंय गरज आसा ती म्हाका दिसता इमिजिएटली ऑन प्रायोरिटी आमी ती रिनोवेट करून लोकांक पब्लिकाक लागून ती ओपन करपाचो हो आमचो प्रयत्न आसतलो म्हणल्यार हे आमचे सुलभ टॉयलेट जो आयज हांगासर आमी इनोग्रेशन केल्लो आसा सराच्या हातीन आनी हे इनोग्रेशनाक आमी 8 आमचे टॉयलेट आसा 4 वुमन आसतले आनी 4 मेन्स आसतले आनी एक दिव्याक एक सेपरेट आसतलो आनी एक तुमकां खबर आसा आमकां ही सिवरेज हो आमचो जो सुलभ टॉयलेट आसा हे आमकां हांगासर मेन गरजेचो आसलो कित्याक हांगासर जंक्शन आसा हिंगा लोक आमचो भरपूर रावता आनी सगळो तांचो डिमांड आशिल्लो हांगासर जाता तितले बेगीन हांगासर आमचो सुलभ टॉयलेट जावचो म्हणून आयज आमच्या सराच्या हातांतल्यान आमी इनोग्रेशन केलें आसा हांव सराक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा आनी आतांच हांव सराक सांगतालो बाकीचे जे आमचे 5 आमचे हांगासर टॉयलेट आसा सुलभ टॉयलेट आसा आतां तुमी विचारला सराक तेवूय आमी ऑलरेडी प्रायोरिटी लेटराचेर आमी ऑलरेडी आमी सराक कळयलां डिपार्टमेंट कळयलां आनी ताका ऑफिसर आसा तांकांय खबर आसा हे आमचे मेंटेन जावपाक जाय जायते आमकां हांगासर आमकां प्रॉब्लम जाता कित्याक आमचे भाव आनी भयण आसा तांकां भरपूर प्रॉब्लम जाता आमकां हे जे टॉयलेट आसा ते क्लीन दवरपाक जाय आनी क्लीन दवरपाक म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळे आमचे भाव भयणांक तुमी हांगासर क्लीन दवरपाक जाय कित्याक असो जशें आमी
करपाक शकना कित्याक क्लीन आसले जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे हांगा बरें दिसतलें आनी आमकांय पळोवपाक बरें दिसतलें. आतां आमी इनॉग्रेशन केलां हेजे फुडें तुमी क्लीन दवरचें आनी क्लीन दवरतले म्हणून हांव आशा मानता. आनी तुमी हांगासर सगळे आयले म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशेंच आमचे जे ऑफिसर आसा सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे ऑफिसर आसा तांणी जायते ही फायल फुडें व्हरपाक आमकां हेल्प केलो आसा ताकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. और ये जो पब्लिक टॉयलेट है अच्छा है, वो रहना चाहिए पब्लिक टॉयलेट. और ख़ास करके महिला लोगों को तो चाहिए पब्लिक टॉयलेट. उन लोगों को कितनी तकलीफ़ होती है और वो बनने के बाद भी उसको अच्छा मेंटेन करके रखना चाहिए. जितने भी पब्लिक टॉयलेट बोलेगा तो उसको ज़्यादातर गंदा रखते हैं, लेकिन उसको सब लोग मिलके साफ करना चाहिए. Today in ward number 9 there was a foundation stone ceremony for the Sulabh toilet complex for 8-seater. This happened on the auspicious hands of our MLA Sankalp Amonkar sir and our Kortalim MLA Shri Antonio Vaz. So I would like to thank the MLA for doing this Sulabh toilet, which was actually required for the people of Zuari Nagar. And thank you sir for this good thing which is done in our ward. And also like to thank our Chief Minister Pramod Sawant. Only I would like to request the people of Zuari Nagar that please maintain cleanliness for whatever the work the panchayat is doing, the MLAs are doing, whoever is doing, please maintain cleanliness for whatever is done. The work is being done for the people, for you all. So please maintain cleanliness. That's it. Thank you.